गुड मॉर्निंग. हे प्रेस कॉन्फरन्स हांव इतल्या खातीर घेता कित्याक आयच्या गोवन न्यूजपेपरान पेज नंबर 2 एक न्यूज आयटम येता. एम्बिशियस कोंकण रेल्वे प्लॅन टू टॅप टुरिस्ट फुटफॉल इन मडगांव. आता एक म्हणल्यार कोंकण रेल्वेचें काम, हें काम ट्रेनी चलोवप, लोकांक ट्रान्सपोर्टेशन दिवप आनी फ्रेट हाडप आनी ट्रेनी पयलीं टायमार चलोवप, हें पयलें तांचें काम. नवो जो कोंकण रेल्वेचो MD जाला संतोष कुमार झा म्हणटा, चेअरमॅन आनी MD, म्हाका दिसता ताजो फोकस आसपाक जाय आशिल्लो ट्रेनी पयलीं टायमार चलोवपाक. कळ्ळें न्हू? दुसरें, आज मेरेन आमच्या देशाचो प्रधानमंत्री आसा नरेंद्र मोदी, आनी ताजो एक प्रिंसिपल आहा की गव्हर्नमेंट हॅज नो बिझनेस टू बी इन द बिझनेस ऑफ बिझनेस. म्हळ्यार गव्हर्नमेंटान बिझनेस करपाच्या धंद्यान, तो धंदो करपाचे विशयान पडपाची गरजूच ना. हें प्रधानमंत्र्याचो एक प्रिंसिपल आहा. आनी आज मेरेन तरी प्रधानमंत्रीच आसा आमच्या देशात. सो एक कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशनाचे MD आनी चेअरमॅनान पयलीं ट्रेनी टायमार चलोवपाच्यो हो फोकस ताणें चड फोकस करपाक जाय. तें सोडून तो आतां टुरिझम बिझनेसान भितर सरपाक सोदता. हो टुरिझम बिझनेस कितें? हो टुरिझम बिझनेस बेसिकली आमचे स्थानिक गोंयकारांचो डोमेन, म्हणजे आमचो गोंयकारांचो धंद्यान तो भितर येवंक सोदता. रेंट अ कार, रेंट अ बायक आनी पॉड हॉटेल्स घालूंक सोदता. म्हणजे तो आपलो ट्रेनी टायमार चलोवपाचो धंदो सोडून तो टुरिझम धंद्यान भितर सरता. आनी हाजेर म्हाका दिसता एक व्हडलो एफेक्ट जातलो आमच्या गोंयकारांचेर, चड करून मडगांवकारांचेर. आनी मडगांवचो आमदार हाजे पयलीं सदांच म्हणटा की कोंकण रेल्वेच्या ताजे भितर बरें कोऑर्डिनेशन आसा आनी ताणें ताका खूब दिलां आनी ताणें डिमांड केलें तितलें कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशनान तागेले एग्री जालें. हे जे पायलट, हे जे टॅक्सी कार, हे जे बारीक लोक आसात, हे आमचे मडगांवचे आमदाराचे सामके काळजाचे कुडके कशे. तो सदां म्हणटा ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स. आपूण म्हणटा तो पायलट, टॅक्सी कार, खाजेकार, हें तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें. आतां हो जो प्लॅन हे कोंकण रेल्वेचे MDन डिक्लेअर केला, तो प्लॅन तो डिक्लेअर करचे पयलीं मडगांवच्या आमदाराक खबर आशिल्लो काय कितें, हें म्हाका दिसता ताणें क्लॅरिफाय करपाची गरज आसा. दुसरें, एक मास्टर प्लॅन मडगांवचो आमदार बरो ओपेक पद्दतीन, म्हळ्यार कोणाक कांय सांगनासतना हो मास्टर प्लॅन एडवर्टायज करता आनी तो फुडें व्हरता. आनी तातूंत चड करून सावथ मडगांव म्हणटा तो फोकस आहा ह्या मास्टर प्लॅनाचेर. सावथ मडगांव म्हळ्यार कोंकण रेल्वे स्टेशन तो एरिया तो. आतां ह्या मास्टर प्लॅनाचे एक हिस्सो, एक पार्ट म्हणून हें बी आशिल्लें काय हें म्हाका दिसता मडगांवच्या आमदाराक क्लॅरिफाय करपाची गरज आसा. कित्याक जे लोक एफेक्ट जातले हे मडगांवकार, हे बारीक समाजाचे लोक, हे बारीक परिस्थितींत म्हळ्यार इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड कम्युनिटीचे लोक, आनी तांकां घात जावपाचो आहा. आनी आतां काल मडगांवच्या आमदाराक जे येयलो पळयलें आनी ताका म्हाका अशें दिसता बरें चल ताजेर मातसो सॉफ्ट रावया. तो आतां खंय भायर बी गेला म्हणटकर लेट अस गिव हिम द बेनिफीट ऑफ डाउट की ताका खबर नाशिल्लें अशें धरया. खबर नाशिल्लें जाल्यार हो हें रद्द करपाक तो आमचे बरोबर आसतलो, कित्याक आमी हाजेर एज्युकेशन करतले, आमी लोकांक ऑर्गनायज करतले. आमी हें जावंकूच दिवचें ना की रेंट अ कार आनी रेंट अ कॅब हांगा मडगांवान कोंकण रेल्वेचे येवपाक आमी दिवचे ना. ते करपाक तो आमचे बरोबर आसतलो
हो प्लॅन तांचो रद्द करपाक मडगांवचो आमदार आसतलो हे ताणें क्लॅरिफाय करपाची गरज आसा. काय मडगांवच्या आमदाराचो जो प्लॅन कोणाक तरी हे दिवपाची आनी ते सगळ्यात स्थानीक मनशांक नाच करपाची तशें बी आहा काय म्हणून. कित्याक आज हे दिसांनी पुरुमिताचें फेस्त चलता. त्या पुरुमिताच्या फेस्तान जे स्थानीक मनशांक कितलो भाव मेळटा आनी भायले आयिल्ले कोण नाशिल्लेच हे फेस्तार पुरुमेत कोणाचो पुरुमेत जाता हो प्रश्न जेन्ना लोकलांक पडून लागला तेन्ना अशें बी हें कितें आसा काय म्हणून म्हाका दिसता दिस इज एन इश्यू दॅट इनवॉल्व्स लायव्हलीहूड्स ऑफ गोंयकार्स आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता हाजेर कोंकण रेल्वे कितेंय प्लॅन करूं जाता. कोंकण रेल्वेच्यान सांगूं जाता आमी हॉटेलां घालताले ते म्हणटा आमी करमलेच्या तळ्याचेर आमी रेस्टॉरंट घालताले. सो कसले डबल इंजीन रे खंय आहा हे डबल इंजीन. हे अनाउन्समेंट दीज आर मेजर अनाउन्समेंट ऑफ द टुरिझम सेक्टर. आमचो टुरिझम मंत्री फकत तांकां नॉर्थ साऊथ डिवायड जावन जायना हें जावन जायना स्टँडर्ड भाशण मारता. ताका खबर तरी आहा हे असले प्लॅन आसा म्हणून. आनी गोंयकारांच्या पोटाचेर हे आड येवपाचें आहा म्हणून खबर आहा काय ना. आनी तांकां हें खबर आहा हांव मुद्दाम बाब नरेंद्र मोदीचो प्रिंसिपलाचो सांगता की गव्हर्नमेंट हॅज नो बिझनेस टू बी इन बिझनेस. हो प्रिंसिपल आहा ताचो प्रधानमंत्र्याचो प्रिंसिपल आहा. सो हांगा तुमी धंदे तुमी कितें खावन तुमचें कितें सगळें सेटिंगां करून तुमी कोणाक तरी हाडपाचो बी सोदतात काय कितें तें अशें जालें आहा. जेन्ना टॅक्सी गोवा मायल जाले एग्रिगेटर आयले तेन्ना सांगलें कितें सगळे स्थानीक लोकांक घेतले म्हणून. कितले स्थानीक लोक आहा तांचे बरोबर काय कितले भायले आहा. सो गोंयांत गोंयकाराक नाच करप हें म्हाका दिसता एक मोहीम चल्ल्या आनी ही मोहिमेचो पार्ट हें डबल इंजीन. हो तांचे भितर कोऑर्डिनेशन ना पूण एंड रिजल्ट असो जाता की गोंयकार काबार जाता. सो म्हाका दिसता बाब दिगंबर कामतीन क्लॅरिफाय करपाक जाय ताका कितले खबर आशिल्लें हे प्लॅनाचें. वो ताका खबर नाशिल्ले जाल्यार तो ओपोज करपाक आसतलो. ओ ताजोच हो प्लॅन काय कितें. कित्याक लोक ताजे तो म्हणटा मडगांवकार आपले. आतां हांगा देव बिव खंय येना मदीं देवाक बी हाडपाची गरज ना आनी आमी हाडनात. हे दीस इज बिटवीन मेन एंड द कॉर्पोरेशन. द कॉर्पोरेशन हॅज अ रिलेशन्स टू द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड दॅट कॉर्पोरेशन इज सपोज टू बी गुड विथ दिगंबर कामत. सो म्हाका दिसता ऑल ही लॉजिकूच आहा ती क्वेश्चनेबल आसा. आनीक आमची इंटेग्रिटी ऑफ अवर टुरिझम सेक्टर cannot be compromised for something that is very vague, unclear, and which is potentially a detrimental project. So I oppose this. I condemn this statement of the Konkan Railway MD, and I say that the people of Margao should come together to stop this. गोंयकाराक गोंयांत काबार करपाची जी स्टेप मारल्या ते आमी हाडावंक जाय. हाजे खातीर सगळ्यांनी एक आमी लढो उबारूंक जाय आनी तातूंत मडगांवच्या आमदाराक आपलो कितें स्टँड आसतलो तो क्लियर करपाक जाय. थंय आपूण हे राष्ट्रहितान करता म्हूण फाल्यां सांगची. कित्याक तो पक्ष बदलता तशें ताचें भाशण बदलता. तो काल म्हणटा की आपले नाणे घट आसता आपूण दुसऱ्याचे नाणे फ्राक म्हणून केन्ना सांगना म्हणून. हाजे पयलीं जालें ह्याच मुखेलमंत्र्याचें कितलें करप्शन चलता कशें जॉब विकता हें सगळें 2 वर्सां पयलीं सगळ्यांक भाशणां आयकून सगळ्यांक पाठ जाल्लें आशिल्लें. तो आतां थंय पावला आनी दुसरे भशेन उलयता. सो हांव मागतां की ही क्लॅरिटी हाजेर येवची आनी आमचे हाका ओपोजिशन आसतलें आनी आमी हे ओगीच जावन दिवचे ना. हो इश्यू हांव येता ते एसेंब्लीनूय रेज करतलो. ताजे पयलीं लोकां मदीं वतलो आनी लोक जे आहा चड करून म्हालवाड्यांतले लोक जे पायलट आहा जे रिक्षा घेवन आहा जे टॅक्सी तांच्यो आसा ब्लॅक एंड येलो टॅक्सीज आहा हे सगळे दिगंबर कामतीक मतां मारीत आशिल्ले. तांकां आतां सामकें तांचें भवितव्य धोक्यान आहा. तांच्या भुरग्यांचें भवितव्य धोक्यान आहा. तांचे फॅमिलीचें भवितव्य धोक्यान आहा. आनी तातूंत तांच्या आमदाराचो रोल कितें आनी आमदाराचें सायलन्स म्हाका दिसता बेगीन ते बेगीन आनी क्लॅरिफाय करपाची गरज आहा. हें सायलन्स फुडें उरपाक जायना. आमकां शॉक जाला हें कितें काय म्हणून. हे एक प्लॅन जे येतात हातूंत गोंयांत गोंयकार आसोच ना अशें क्लियर कट दिसूंक लागना. थँक्यू. एक क्वेश्चन आसल्यार विचार.
एक मुलाखत दिसून दिगंबर गांधी म्हणे की तुम्ही बीजेपी गेले आणि आता तुम्ही ठरवतात की आपण बीजेपी पहिले म्हणल्यार हांव बीजेपीत केन्ना वचूंक ना हे ताका पयली म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आहा ताकाय खबर आहा तो मुद्दाम ते बारीक लोकांक कानान घालपाक तो पयली बीजेपीत गेल्लो म्हण लोगू म्हणटा लोगू ताणें घाला अशें मदीं स्ट्रीक जाता जाल्यार पळयता तुवें तें याद करून बरें जालें हांव बीजेपीत वचूंक ना म्हजो एक इंडिपेंडंट पक्ष आहा जो पक्ष 2017 पर्रीकाराक मुख्यमंत्री करचो म्हणून आमी बीजेपीक सपोर्ट केल्लो ताजे मागीर बीजेपीन आमकां भायर उडयले आमी बीजेपीच्या अगेन्स्ट गेले आनी आमी ताजे मागीर 2022च्या इलेक्शनार आमी काँग्रेस पार्टी बरोबर अलायन्स केलो तातूंत दिगंबर कामत काँग्रेसचो लिडर आशिल्लो तो लेजिस्लेचर पार्टी लिडर आशिल्लो आनी हांव म्हजे पार्टीचो लेजिस्लेचर पार्टी लिडर आशिल्लो हो आमचो ऑफिशियल संबंद सो तो म्हणटा ताणें म्हाका विचारलें तो म्हाका कितें विचारलें कोण तो म्हजो 2017 जेन्ना हांवें बीजेपीक सपोर्ट केलो पर्रीकाराक सपोर्ट केलो तेन्ना दिगंबर कामतीचे पार्टीन म्हजे अगेन्स्ट कॅन्डिडेट घाल्लो म्हजेरूच न्ही म्हणजे दोन दुसरे आमदार आयले तांचेरूच कॅन्डिडेट घाल्ले आमी अलायन्सात नाशिल्ले काँग्रेसी बरोबर हे खेपे काँग्रेस आमचे बरोबर अलायन्सात नाशिल्ली आमी तांचे खातीर काम केलां आनी आमच्या खातीर काम केलां म्हणून आमच्यान आनी आमकां हक्क आहा चड करून म्हाका हक्क आहा ताजेर तो गेला तो विचारपाक कित्याक 45 मिनटां पयलीं वचचे पयलीं तो हांगा ह्याच बिल्डिंगेन मिटींग करून गेला नाजाल्यार दामू शिरोडकराक विचारा तुमी तो चेअरपर्सन जावपाचो आशिल्लो थंय आमचो एक राजीव नायक म्हणटा कावन्सिलरान ताका विचारलो हांवें म्हणलें की आमी सगळे बीजेपीच्या अगेन्स्ट एक जाल्ले आनी ताजे खातीर आमी 18 म्हयन्यांनी देंवपाचे आशिल्ले आमी देंवले ते उतर दवरून आमी देंवल्या तांणी आतां कोणाकूय नॉमिनेट केलो फातराक नॉमिनेट केलो आमी ताका सपोर्ट करचो पडटलो हो आमचो कमिटमेंट म्हणून आमी उतराचे मनीस म्हणून तेन्ना हे राजीव नायकान म्हाका प्रश्न केलो सर हे सगळें बरें आहा कितें म्हणून आमी एक जाल्ले आमी बीजेपीचे विरुद्ध म्हणून एक जाल्ले वच बीजेपीक गेलो जाल्यार तूं कितें म्हणटाले ताजे उजीर तेन्ना मोठ्यान ताणें उलोवन सांगलें 18 वर्सां जालीं हेंच सांगतात न्हू आपूण केन्ना वचचो ना आनी काल त्याच मुलाखतीन त्याच सेवनान तो म्हणटा आपले बरें पयलीं चलताले दिल्ली लेवलाचेर म्हणल्यार जेन्ना आमी हांगा अलायन्स करून आशिल्ले जेन्ना आमी हांगा चेअरपर्सन मडगांवचो फॉर्म करताले तेन्ना हो थंय दिल्ली उलयतालो म्हळ्यार कितें हो टू टायमींग मनीस मरे अशें नासता तूं एक चलयेचे मोगान पडटा तेन्ना दुसऱ्या चलयेचे तूं सायमल्टेनियसली मोगान आसता बरोबर पूण टू टायमींग करप तें हांव तुका तरुण भुरग्यांक कळपा खातीर हें एक्सप्लेनेशन दिता एलायन्स म्हळ्यार लग्न एलायन्स म्हळ्यार लग्न मरे तें सोयरीक न्ही ती लग्न तें सो जेन्ना एक मनीस एक पार्टी बरोबर अलायन्स करता आनी तूं दुसऱ्या पार्टीन ऑपोजीट पार्टीन जॉइन करपाचें तेन्नाच उलयता कितें जाता कितें सांगपाक न्ही आनी म्हाका दिसता केदोय व्हडले दाम बाबाच्यो खबरो सांगल्यो जाल्यार देवाक फटयल्ल्या मनशाक केन्नाच कोण सोडचो ना देवाक फटयल्लें आहा हें सगळ्यांत तकलेन दवरा कोणाक मध मारता ताचो मध दामबाब तळान देंवयता हें ताणें म्हणलां तें सगळें बरें आहा पूण देवाक फटयल्लो मनीस अजून दामबाबाकूय मेळूंक ना असो हें तकलेन धरा हें म्हाका हांव सादो मनीस म्हूण सांगता हांव देवाचो मनीस न्ही आनी हांव कोण व्हडलो स्पेशल मनीस न्ही आमी एक सर्वसामान्य मनीस देव म्हजे काळजान आहा हांव देव असो गळ्याक घालून भोंवना देव आसा तो भितर आसचो रिलीजन इज युअर प्रायवेट अफेअर रिलीजन देव आपण देवाचो मनीस म्हणून सांगून लोकांक घेवं नाकात लोकांक खबर आहा की देवाचे भितर तुजो भावार्थ देंवोवपाक हे आमचे गोंयचे राजकारणी एक सिंबल जाल्ले आहा फॉर रिड्युसिंग द फेथ ऑफ द पीपल इन गॉड आज देवाचेर वचून लोकांचे हे भावार्थ देंवला असल्या लोकांनी वचून थंय सोपूत घेवन उलटे केले आनी देव हाका कसो माफी करतलो हे लोकांक प्रश्न पडटा हांव फक्त लोकांक कितें दिसता तें उलयता आनी म्हाका ताचो राग ना तो बीजेपीन गेलो म्हणून म्हाका राग असो आसा की तूं उलयला दुसरें तुवें केलां आनी दुसऱ्या दिसा तूं येवन सांगता की हे बीजेपीचे कावन्सिल मागीर तुका आमी दाखोवन दिलें थंय वळणीक दिलें तुका आमी शॉक सोदतच तुजे 5 लोकांनी क्रॉस वोट मारलो तुका जर गट्स आहा जाल्यार तुवें ते हात बंद करून आतां फाल्यां इलेक्शन कर परते फाल्यां इलेक्शन क्लोज करून दाखय तुजो खंयचो चेअरपर्सन उरता आनी कोण उरता तो पळोवया चॅलेंज आहा जाल्यार आनी हें ताका फुडलें इलेक्शनूय बी
लोकसभेचे पयले इलेक्शन जालां तेमचो हात वयर करून इलेक्शन जाता नाजाल्यार म्हाका दिगंबर गांधी सांगचे मोदी नगर के दिगंबर हमारे साथ रहता है इलेक्शन के टाइम पे सब लोग आते हैं बाद में सिर्फ दिगंबर आता है इतले जर तुका घडटे जाल्यार मुख्यमंत्र्याक घेवन कित्याक गेलो आमी सादो एक कॉमेंट केलो मरे भाजप केल्यार कितें तें कळटलें म्हणून 4 तारखेक मुख्यमंत्र्याक कित्याक गेलो तूं इलेक्शन दिसा तुवें थंय कित्याक वचनाका इतले जर तुका मोगान लोक आसा जाल्यार मुख्यमंत्र्याक कित्याक वचचो पडटा हें हांवें मुख्यमंत्र्याक विचारलां स्टेजीचेर विचारलां सुभाष फळदेसायचे फुडें आनी तूं थंय कितें म्हणून गेलो काय म्हणून फर्स्ट ऑफ ऑल यू कांट कॅम्पेन ऑन दॅट डे इट इज द डेट ऑफ वोटिंग कितें म्हणून वचप तुवें थंय कितें म्हणून दाखयतात तुमी कितें मॅसेज दितात वोट बँक पॉलिटिक्स मरे हे वोट बँका खातीरच मरे जे कोण दुसरे ते वाड्यार रावना तांकां सगळ्यांक सोडपाचें म्हणून तुमी हे मॅसेज दिता तुमी आनी इलेक्शनाच्या दिसा हेजे व्हडले लिडराक मुख्यमंत्री जाय पडटा कॅनवास करपाक आनी सांगता आमी 10,000 लीड आशिल्ले ते आतां 5,000 केले म्हणून आतां कितें हो जुमला म्हणून सांगलो हो तो चुनावी जुमला म्हणून म्हणला पळय तो रोखडो शिकलो तो वचून थंय कशें कॅट करप म्हणून तांचे ते बरें शिकतालो ऑर्गनायझेशन आहा म्हणटा तांचें हे ऑर्गनायझेशन फोटो मारपाचें 10,000 म्हणून सांगता मागीर 5,000 म्हणून सांगता एनीवे 4 तारखेक रावया ताजे मदीं ताजें वेकेशन बी बरें जावं फुडें हाजेर ताणें क्लॅरिफिकेशन अर्जंटली दिवचें नाजाल्यार चिरंजीवान दिवचें ताका तो आतां प्रॉपअप करता फुडें आमदार जावचो म्हणून ताणें सांगचें की आपूण कोंकण रेल्वे बरोबर आसा काय स्थानीक पायलटा बरोबर आहा काय स्थानीक रिक्षाकारा बरोबर आहा की स्थानीक टॅक्सीवाल्या बरोबर आसा आनी ती हॉटेलां जी चलयता ते गोंयकारांची हॉटेलां तांचे बरोबर आहा काय तूं पॉड हॉटेलां हाडल्या ती बी तुजी मास्टर प्लॅनाचो कारस्थान काय कितें हें सांगपाची गरज आहा आनी गोंयचे जनतेक चड करून मडगांवचे जनतेक कळपाची गरज आहा